Police have arrested Kurchorim councillor's son in connection with an alleged sex scandal after intense pressure from locals who gathered at the police station. An FIR has been registered against him based on video evidence provided by newspaper reporter alleging his involvement in a sex racket. After his arrest, the crowd was angry as the accused person reportedly made an obscene gesture toward the public while being escorted for medical examination, which then triggered anger and an attempted assault by a crowd when he was brought back to the Kurchorim police station. The case has been filed under non-bailable sections, including sections 294(1) and 294(2)(a) of the Bharatiya Nyaya Sanhita, along with section 67 of the Information Technology Act, 2000. Kurchorim police is doing further investigations. कितें आसा न्ही कोणाच्या तरी दबावा खाली ह्या चेडवांचें शोषण जाता अशें आमकां दिसता. ज्या रितीनी त्या भुरग्यांचे व्हिडिओ व्हायरल जाता जावं तेंची पिक्चरां व्हायरल जाता, फोटो व्हायरल जाता, जाल्यार त्या भुरग्यांक त्या मनशान कशा रितीन शोषण केला म्हणून कोण जाणा. आणि तो बिंदास आता आयकूंक येयला म्हाका हांगासर की तो बार्रान बसून सुद्धा त्या चेडवांचे असे फोटो दाखयतालो लोकांक. हे देख इसके साथ में ये कर रहा है, उसके साथ में वो कर रहा है. हे जर आमच्या गोंयान असे ट्रेंड चलपाक लागले कोण विश्वास दवरतलो. आणि ताका तो सपोर्ट करता पळय तो देसाय म्हणून एक कोण ताका सपोर्ट करता. गोवा क्रिकेट असोसिएशनानूय बी थंय जे कोणी चेडवांची वाटलेली तेन्नाय बी त्या सर्वेशाक थंयच सपोर्ट करतालो. आतां हांगा एकाच सपोर्ट करता खंय. हांव एकूच म्हणूंक सोदता अशें काण करता तेन्ना पुलीस स्टेशनान चेडवां कितें जाता मरे कंप्लेन केली न्हू एका एक्युजाक कोण त्रास करूंक वचना. चेडवांकूच पोटां दाखयता येते पळय तेका जाला तो रेप, येते पळय येते ते, येते पळय येते ते कितलेंय जरी तोंड दाखोवन भोंवले न्ही अशी लज काडटा. आनी म्हणूनच आज पुलीस स्टेशनान कोण विक्टीम येवपाक पीआय कडेन हांव उलयलां. पीआय एकूच सांगता आपल्या एका मनशान म्हणटा आतां तो व्हिडिओ दिला म्हणटा ना अशें म्हणून. पण विक्टीम आमकां खरें म्हणलें जाल्यार केशीक विक्टीम आमकां गरज आसा. विक्टीमाचे आवय बापूय आमकां गरज आसा. फाल्यां समज विक्टीमाच्या आवय बापायन सांगलें आपल्या चेडवाक लोकांनी बदनाम केलें, म्हाज्या चेडवा वांगडा अशें कांयच जावंक ना जाल्यार ताका जबाबदार कोण. म्हणूनच सगळे जाण हे जाता की त्या व्हिडिओ प्रमाणे एफआयआर जावंक जाय. आनी तेज्या हेज्या प्रमाणे व्हिडिओ जो व्हायरल जाला तेज्या प्रमाणे एफआयआर जाता. तो एफआयआर जावपाचो चड गरजेचा. हो व्हायरल केलो कसो, कितें केलो, कात केलो ते सगळे पुलिसांनी आतां पळोवपाचें. आनी हांव जाल्यार त्या विक्टिमा कडेन रिक्वेस्ट करता की असले जेन्ना जाता तेन्ना तुमी लजेन रावपाची गरज ना. तुमी दोशी न्हू हेतू, तुमी सरळ असल्या मनशान फाल्यां तो आनीक करतलो. सगळ्यांनीच अभिनंदन करता सगळ्याच्या वतीन. कारण ताणें हाडले उपरांत हो सगळो लोकांच्या नदरे मुखार आमी जागृत सगळे जाण आमी एकठांय आयले आनी हें आमी एक पावल मारलें. आतां ती भुरगीं कितली एजीची कितें ताजे प्रमाण ताका ती सगळे सेक्शन लागतले. कायदो आपल्याला बाजू करतले. त्याच बरोबर लोक म्हणून आमी नागरीक म्हणून आमची जबाबदारी कितें. म्हाका दिसता प्रतितान काल मेमोरंडम पयलींच दिल्लो ताका सुमोटो केस करून घेयात म्हणून. हें सगळें पळयतना हांव कितलींशींच वर्सां आतां कुडचड्यार रावतां. हे कुडचडकार असो म्हाका खंयचोच मनीस दिला. कारण मनमेळावो मनीस सगळ्या कडेन वागता. अशी विकृती ह्या कुडचड्यार जल्माक कशी आयली हो मोठो प्रश्न आसा. ही विकृती कुडचड्यार नासली. मागीर 2007 कितें तरी आयली, आमी सोपलीकाय धरली, परत ही विकृती तयार जाली. असल्या ह्या नराधमाक ही विकृती ही समाजाक आनी सांगलें समाजाक काळीमो सोड. ही लजेची गजाल इतली कुडचडकाराक की कोणी जर कुडचड तुमचे तर ती केस घडली ती काय म्हणटलो तुमकां. एकच कितें फुडलो तुमचो स्टेप कसो आसतलो. फुडें स्टेप्स म्हळ्यार कशें आहा इन्व्हेस्टिगेशन कसो जावपा थोरो इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. इन्व्हेस्टिगेशन हें थरो जावपाक जाय. तूं खंयच हय गय केली वचपाक जायना. कारण आमच्या सिस्टमाक अशें आहा की ह्या सिस्टमा भितर इन्व्हेस्टिगेशन जातना सुद्दां एक पळवाट दवरली वयता. आनीक गुन्हेगार खंय तरी एक्वीट जाता, कोर्टां वयतरी केस उबी उरना आनी रोकडीच खंय तरी एक बरें कोणी लॉयर येता आनी ती टाक करून ताका भायर बेल आउट करता. सो हें जावूं जायना म्हणून हांव आमच्या लोकांकय सांगता की आमी हेजेर आतां हांगा जालें म्हणून कांय जालें ना. हांगा अशेंच आमची एकवट दवरया आनी ह्या गुन्हेगाराक सारकी कठोर शिक्षा जावतली हेजी आमी खात्री बाळगूत पर्यंत ह्या आमी सगळे एकवट दवरून आमी ह्या सिस्टमाचेर फॉलोअप घेत रावया. कितें आसा पळय, जेन्ना एकदां मनीस चुकता भुरगो तेन्ना तेका घरांतल्यान तेका समजोवपाचो प्रयत्न करपाक जाय, ना तेंकां प्रोत्साहन दिवपाचो. ते वारंवार जेन्ना ह्यो चुकी घडत गेल्यो तेजे कडल्यान आतां आमी ते मिडियांत प्रेसा थ्रू आयकल्लो खंयचे चोरये भानगडी आहा लाकडाच्या, हे ज्यो गोश्टी जाल्यो आनी ते सुटत गेलो तेका प्रोत्साहन मेळ्ळें हे गुन्हो आतां हो मोठो करपाक.
तेन्नाच जर त्या भुरग्याक जर सारकी शिक्षा आनी त्या भुरग्याक योग्य ते जर हे मेळ्ळेलें जाल्यार ह्यो गोश्टी घडना आसलेल्यो. आनी सत्तेचो पावर खंयूय उपयोग करपाक जायना. तुजे कडेन नशिबान तुमकां जर ती सत्ता मेळ्ळी आहा लोकांक काम करपाक वापरा, ना हे तसली लोकांची छळ करपाक न्हू बायलांचे चेडवांचे. तुमकां आतां लोकांनी लोकप्रतिनिधी तुमकां लोकांनी निवडून दिल्ले हें करपाक, जे लोक तेन्ना तुमचे कडेन वेगवेगळी कामान वेगवेगळी परिस्थितीन लोक तुमचे फुड्यान कामां घेवन येता तेजो गैरउपयोग करपा लागून न्हू. पूण आयज आतां पीआय तुमचे कडल्यान कळ्ळां की पीआय सांगता की ह्या भुरग्यां नांव सोहम सुशांत नायक म्हणून. ते हेजेर कळटा की ऑन मोरल ग्राउंड सुद्दां बापायन येवन अपॉलॉजी मागपा जाय, अपॉलॉजी बापायन सुद्दां येवन बाबा हें आपल्याक चोड करता हितून इक्वली जबाबदार आपूण म्हणून मागपा जाय. आनी नजर खंय आसलेली इक्वली भुरगीं जितली रिस्पॉन्सिबल आसता तितले पेरंट्सूय रिस्पॉन्सिबल आसा अशें म्हाका जाल्यार दिसता. हांव कोणी अशें करून मुखार येता जाल्यार आमचे कडल्यान फूल तेका प्रोटेक्शन प्लस नाव डिस्क्लोजर जायना आसतना ते विक्टिमा आमचे सपोर्ट आसतलो, सिंपथी आसतली आनी तेजे बरोबर पावला पावल ते विक्टिमा आमी मुखार आसतले. सर आयज जे लोक जमलेले आसा जे सेक्स स्कॅन्डला बद्दल उलयतात, सो तुमी कितें एक्शन घेतलें आनी केस रजिस्टर जाला, सो कितें जाला तुमचे केसीचें? सो आमी ते बेस्ड ऑन द रिपोर्ट पुडारी न्यूजपेपराच्या वयल्यान सो आमी त्या रिपोर्टराक आपयला एक. सो तेणे इन्फॉर्मेशन थोडे शेअर केलें आमचे कडेन. सो आफ्टर दॅट वी रजिस्टर्ड अ कंप्लेन बेस्ड ऑन दिस थिंग स्टेट कंप्लेन and we registered offence under section 294 of BNS and 67 of IT Act. And we are arresting the accused, namely Sohan Sushant Naik. He is from Madegal, Kakoda. सो कोणी विक्टीम अशें कंप्लेन बी करपाक अशें? सध्या तरी विक्टीम आमचे कडेन कोण एप्रोच जालो ना. सो आमी ट्राय करता विक्टीम कोण आसा जाल्यार तांकां फायंड आवट करपाचें. आनी जाता जाल्यार हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान क्लियर करपाक सोदतां की विक्टिम्स जर कोण आसात आनी तांकां जर येवपाचें भंय दिसता जाल्यार तो भंय मनांतल्यान काडून उडोवपाचो आनी आमकां मिन्स विदावट एनी फियर तेणी एप्रोच जावपाचें सो दॅट वी कॅन गो अहेड फर्दर इन दीस इन्वेस्टिगेशन. आतां कितें ऑफेन्स कितले आहा, कितले अशें केल्ले आहा तेणी, अशें कितें म्हायती मेळ्ळ्या? तशें आमी सद्या होच एक ऑफेन्स रजिस्टर केला. ड्युरींग दीस इन्वेस्टिगेशन आनी कितें कळटालें तें मागीर मुखार कळटलें. आतां सेक्शन लायल्या तें बेलेबल की नॉन बेलेबल. सो तपास अजुनूय आहा तुमचो? आतां मुखार चालू आसा.